एक म्हयनो असेंब्लीचे पयली एक ऑर्डिनन्स प्रमुलगेट जाता. आमची गोंयचे असेंब्लीचे सेशन 25 तारखेक आसा. 20 डिसेंबराक हे ऑर्डिनन्स प्रमुलगेट केला. हाजो अर्थ कितें की कोणाक तरी उजो पेटला आनी सरकार सारके तातडीन कितें तरी एक सोल्युशन हाडूंक सोदता. हातूंत अर्जंसी कसली आहा, हे ऑय दर एमेंडमेंट आमी वाचलो हो एक प्रमोद सावंताचो गोंयकार विरोधी एमेंडमेंट असो म्हणून सारको हाजो सारांश घेवं येता. हातूंत फक्त हानी जातली म्हणटरी स्थानीक नीज गोंयकारांक, जे ज्यांची दुकानां आसात त्यांनी लीज आउट केल्या वो जे दुसऱ्यांक ताणी भाड्याक दिल्या वो कितें अशें आसात तांकां त्रास जावंक शकता. आनी जो मनीस येतलो सो गोंयचे बाजार गोंयकारांक गोंयकारांच्या हातांतल्यान काडप हे सरकाराचे कॉन्स्पिरसी, ही सरकाराची सारकी हे कारस्थान हे एमेंडमेंटान हे उघड जाल्ले. आमी गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून आनी एक आमदार म्हणून हांव हे ऑर्डिनन्स असेंब्लीन ओपोज करतलो. पूण ऑर्डिनन्स ओपोज असेंब्लीन करून आमचे कडेन ते कितले नंबर आहा आनी ताजे कितें जातले म्हाका गॅरंटी ना. पूण म्हाका अशें दिसता की खंयचोय स्थानीक आनी स्वाभिमानी गोंयकार जाका दिसता की आपूण जंय काम करता थंय गोंयकारवादी सरकार आसूंक जाय म्हणून ताणें हे सरकाराचे विरोध करपाची गरज आहा, उघड विरोध जावंक जाय. सगळे दुकानदार सगळे बाजारकार हांकां आमचो पूर्ण पाठिंबो आसतलो. ओपोजिशन लिडर बाब दिगंबर कामदिनी म्हजे कडेन सकाळीं उलयला, आमी ताजे कडेन कोर्डिनेट करतले टू फायट दीस ऑर्डिनन्स. म्हाका क्लियर कट अशें दिसता, काल मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आहा की आपूण होम मिनिस्टराक मेळो, होम मिनिस्टरा कडेन आपूण म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन डिस्कस केलें. अरे म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन डिस्कस करपाक होम मिनिस्टर जाय पडलो तुका, कितें डिस्कस केलें? म्हळ्यार कोण कोण सगळे लोक आहा, स्थानीक लोक आहात, जे ग्रुप्स आहात तांचे स्क्रू टायट कशें करपाचे हें डिस्कस केलें तुमी? हो म्हाका मुख्यमंत्र्याक म्हजो प्रश्न की गोंयचे दुकानदार गोंयचे बाजारकार आहा तांचे स्क्रू टायट करुया, तांकां दिम्यांनी हाडया कशें, आनी मागीर तांकां सांगया की बाबा बी जे पी जर जिकली जाल्यार तुमकां तुमची दुकानां परती मेळटली, नाजाल्यार कोण तरी बायलो येवन ते व्हरतलो म्हणून. हें कारस्थान तुवें रचयलें दिल्ली वचून काल, हो प्रश्न म्हजो मुख्यमंत्र्याक आसा. आनी गोंयकार जे बाजारकार आसा तांकां अशें ब्लॅकमेल करून तांचो सपोर्ट केन्नाच मेळना गोंयान. गोंयाक कोण तूं धमकी दिवन म्युनिसिपाल्टी जिखूंक शकना. म्युनिसिपाल्टी जिकप काम करून, जो मनीस काम करता जो लोकां मदीं आहात ताका लोक निवडून दितात. हे कोण भायले आयले आनी आनी कोण व्हडलीं भाशणां दिलीं म्हूण कोण इलेक्शन जिखना, आनी आमी फेस करपाक तांकां तयार आहात. आनी जे सगळे अशे गोंयकारवाद म्हणून जो आहा म्हळ्यार सगळ्या गोंयकाराच्या हितान जे आमी फुडें वचूंक सोदतात आनी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. इवन म्युनिसिपाल्टीक म्युनिसिपाल्टीक पसून ह्या सरकाराक धडो शिकोवपाक सगळ्यांनी एक जावंक जाय. आनी बाजारकारांनी जे स्थानीक लोक आहात तांकां सगळ्यांक ब्लॅकमेल करपाक सरकार सोदतात आनी सगळ्यांनी आमकां आदार करपाक जाय आनी आमी तांकां आदार करतले. हे ऑर्डिनन्स बिर्डिनन्स कसलें व्हडलें ऑर्डिनन्स आयिल्लें आहा, हाजे पयलीं ऑर्डिनन्सां पिनून उडयल्लीं आहा. तशें ऑर्डिनन्स पिनून उडोवपाचो टायम आमकां आयला तो असेंब्लींत न्ही पूण भायरूय तें पिनूंक जाय. आनी जी मतां पडटलीं हे म्युनिसिपाल्टीच्या इलेक्शनाक तांणी बाजारकारांनी दाखोवन दिवंक जाय की आमी स्वाभिमानी आनी आमी विचार करूंक शकता अशें बाजारकार म्हणून. आमकां वगीच कितें खंयच्यो काणयो सांगून फटोवंक जायना म्हणून. ऑर्डिनन्स हाडपाची गरज कितें आसली? तुजे कडेन मेजॉरिटी आहा, तूं हाड मरे तें असेंब्लीन बील म्हणून कर डिस्कस, आमकां ऑपोजिशनाक बरोबर घे धर. हे सगळे सगळ्यांचे फायद्याचे आहा जाल्यार ते करूं येता आसले. हे कित्या खातीर दिवपा? वॉट इज द अर्जंसी? अर्जंसी इज ओन्ली आयदर ते केपेचे दोन कितें व्हड घालपाक आनी दुसरें की एक व्हडलो गठ्ठो वोट जो आहा तांकां ब्लॅकमेल करून तांकां दिम्यांनी हाडप, तांकां धमकी दिवन तांकां परते लागीं करप हे तांचे हे आहा. आनी कांयच ना जाता. जिल्ला परिशद इलेक्शन कोविडान जिखयलें तांकां, हे ते असले ऑर्डिनन्सान जिखोवंक सोदता. ऑर्डिनन्सां घालून इलेक्शनां जिखनात गोंयान. आनी तशें जर जिखली जाल्यार हे जे कोण सपोर्ट करतले फाल्यां हे धमकेचेर बसून हे आसचे ना तरी
हेच नांवच चेंज करपाचे न्यू मार्केट म्हणून आसचें ना तें ताका आनी कसलें तरी नांव घालचें पडटलें तें खंयचें नांव तें म्हाका काडूंक नाका कित्याक ताजेर तें पर्टिक्युलर कोण लोकांचेर कोण तर म्हणून हें पूण बेसीक गव्हर्मेंटाचे एक्स्टॉर्शनेट पॉलिसीज ज्यो आहाय म्हळ्यार एक्स्टॉर्शन करून पयशे काडपाच्यो पॉलिसीज ज्यो सगळ्या तळाचेर तुका दिश्टी पडटा टॅक्सी ड्रायव्हरांचेर दिश्टी पडटा हॉटेलवाल्याचेर दिश्टी पडटा ट्रक ड्रायव्हरांचेर दिश्टी पडटा हें सगळें सगळ्यांक जें भायल्यान हाडप कित्याक तांचे कडच्यान पयशे मेळटा कॉन्त्रादारांचेर दिश्टी पडटा कित्याक कॉन्ट्रॅक्टर भायले कॉन्ट्रॅक्टर पयशे येता ते उलयना न्हू सो हें सगळें जें कारस्थान आहा दीस इज पार्ट ऑफ द सेम थींग जस्ट एन एक्सटेंशन ऑफ द सेम विजय रिगार्डिंग मडगांव मार्केट आयच्या परिस्थितीक अराउंड 30% ऑफ द मडगांव मार्केट शॉप्स आर आयदर सबलेट टू द आउटसायडर्स ऑर हॅव बीन सोल्ड टू आउटसायडर्स सो इन दॅट कॉन्टेक्स्ट वॉट आतां जो तुमच्या भायल्यांतले ऑलरेडी भायल्यांनी मार्केट कॅप्चर केला ऑलरेडी भायल्यांनी मार्केट कॅप्चर केला म्हणून कशें आहा गोंयांत जे गोंयकारांनी कितें स्टेप घेतल्या लीज आउट करपाक वा कितेंय करपाक हें तांकां अशें म्हळ्यार अशी सिच्युएशन तयार जाला चड करून सरकाराची इनएबिलिटी तांकां जस्टीस दिवपाक विच इज फोर्स टेम टू लीज इट आउट सो हाजो अर्थ कितें सारकें सरकार झोडपा खातीर डायरेक्ट गोंयकारांक मार्केटांतूच भायर काडूंक सोदता यू आर मेकींग इट इन टू ओपन म्हळ्यार एक मनीस जंय दुकान घेवन बसला जनरेशनान ताजो बापूय बसला तो भुरगो बसता तो ताका फाल्यां एक बिंदास एकलो मारवाडियांतल्यान भायर काडटलो कोट करून ऑप्शन करून म्हळ्यार सगळें गोंय ऑप्शनाक काडलां अशें जर आसा सगळें गोंयूच जर ऑप्शनाक काडलां जाल्यार गोंयकार गोंयांत कितें फायदो उरलो गोंयकार स्थानीक मनशाक प्रोटेक्शन आसूंकच जाय हांव तरी क्लियर आहा की जो मनीस गोंयकार आसा ताच्या नांवार लागला जो खानदानी धंदो बाजारकार म्हणून आहा ताका प्रोटेक्ट करूंकच जाय ताणें लीज केला हें केलां दीस मे बी एबेरेशन्स आनी ताका तसो कायदो हाडूंक जाय जाल्यार ओपोजिशना कडेन डिस्कस करूंक जाय आशिल्लें ते मतदार न्ही ते लोक न्ही ते गोंयकार न्ही आतां तुमी तांकां आनी मारवाड्याक एकूच भशेन ट्रीट करता जो कोण काल काल आयला ताका तोय सेम आनी होय सेम अशें जावंक शकना न्ही दे पिळग्यो तांच्या वांगडा बाजारांत गेल्ल्यो आहा दे हॅव सीन द ट्रान्झिशन ऑफ द बाजार फ्रॉम पुर्तुगेज टू गोंय टू इंडियन गव्हर्मेंट कितें जालां ते एक लॉबी मरे ते मार्केट म्हणटा एक प्रेशर लॉबी पसून मरे इवन इन पॉलिटिकल चेंज हाजे पयलीं केन्नाय कितें आसता जाल्यार बाजार बंद जातालो कित्याक जातालो ते एक स्टँड घेताले गोंयचे फावराज स्टँड घेताले तांकां अशें रस्त्यार उडोवप ओनली बिकॉज ऑफ मनी सो सरकार पयशां खातीर कितेंय करूंक शकता फाल्यां तांकां गांजा ते विकता म्हणलें तूं बंद उडयतलो तांचे तेंच आसतलें हांचें हें गांजा विकपाचें एक सारकें मार्केट म्हाका दिसता इस्टेब्लीश करूंक सोदता सरकार नाजाल्यार आनी कांय दिसना हें इज पार्ट ऑफ द सेम कॉन्स्पिरसी गांजा खंयचो गोंयकारान सांगिल्लें प्रमोद सावंताक फुडें हाड म्हणून गोंयकारान सांगूं नासलें कोणे तरी जम्मूच्यान सांगिल्लें म्हाका आतां दिसता कोणे तरी वयल्यान सांगलां ताका हें बाजारांत बाजार दुकानां आमकां जाय म्हणून आनी तें ताणें काडलें विकपाक हाज्याच खातीर म्हणटा हांव तो सावंतवाडीचो सरकार म्हणून हांव की पिसो न्ही तो सावंतवाडीचो म्हणपाक कांय वर्सांनी मडगांव म्युनिसिपाल्टीन दोन फावट रेंट इनक्रीज करपाचे प्रपोजकांनी जाका तुमी ओपोज केल्लो एक मिनीट तुमी ओपोज केल्लो त्याच बरोबर तुमी कांय जाणांनी सबलेट केलें 40,000-40,000 रुपयांक आनी म्युनिसिपाल्टीक तुमी अजून 500 भाडे व्हरतात सो तुमकां अशें दिसना की म्युनिसिपाल्टीक थोडी इनकम जावपाक जाय पळय आमी हें मार्केट आमी पयलीं विजय सगळ्या आमच्या आमदाराक खरें ताणें दोन उतरी इतली बरी सांगली आमकां गोंयकारां पडपास सांगली ताणें सांग भायले लोक हाडटा म्हणून तें 100% आतां म्हाका सांगा भायले लोक गोंयाक खंयच्या आयल्यात आमी हाडल्यात आमी वेपाऱ्यांनी लोकांक हाडल्यात कोणें हाडल्या लोकांनी बाकी लोकांक तुमी सगळीं दिता आतां फ्लॅट जावं कितें सगळें भायले लोकांक विकता फाल्यां तशी परिस्थिती तुमी तांकां दितले भायले लोकांक आनी तुमी सांगता आमी दुकानां विकलीं म्हणून एक ध्यानान दवरी आमी कोणा अजून दुकानां मार्केटांत विकली ना फक्त चलोवपाचें कितें तें सांगता तुमकां हांव लग्न जालां म्हाका भुरगीं ना म्हाका जाणटेपण आयलां हांवें तें शॉप कोणाक चलोवपाक दिलां कित्याक लागून म्हाज्यान म्हाका फोर्स ना म्हणून म्हाजे त्या पयशांचेर हांव म्हाजे संवसार चलयता म्हागे लोन कितें आसा तो क्लीन करता ताका लागून आमी तें भाडें दिलें आनी कोणाक कोणाले गोमेले आहा तेंगे राण बायल आहा तांकां लागून हें ती बायलांनी तांकां दिल्लें आहा शॉप चलोवपाक एकल्यान शॉप विकूना आनी आमी कितें करता आतां तेंचे एक कॉज घातला चलये खंय रायट्स ना चलये फक्त आपोआप आसता आनी तें तुका चलोवपाक दिता 10 वर्सां
आमी सगळे चले लग्न केले मागीर आमी कितें खावपाचे आमी जावया फुड्या वचून पडचें पडलें हो तुमी सगळे दादा सदां तुमी कोणी आन्सर करता कितें तुमी भाड्या दिल्या हेचे पयली विचार करून तुमकांय खबर आसतलें तुमगे कोणाच्या सैडाचें दुकान आसता बाजारांत ती कोणें जाल्यार चलयेचे जावयान दवरलें दुकान आसतना आनी कोणें दवरलें ती चलयता कित्याक लागून तेजे आमचें पोट भरता जाणटेपणां आमकां कितें जाल्यार मेळटा आतां दुयेंती इतलें येयल्या आमकां खर्च इतलो वाडला इतलो खर्च वाडला तो आमच्यात खर्च जावपाना फाटी जाणटेपणां आमकां तो आदार म्हणून आमी दुकान ती भाड्या दिल्या आमी कोणाक विकूना अजून भाड्या दिल्ली दुकानां भाड्याकच दवरलेलीं आसा कारण कितें आसा तें आमचें पोट भरता म्हणून तेंकां आमी दिल्लें लोक मिसगायड करता कोणाक सांगता आमी काल सीएमा पसून तेंच सांगलां तुवें भाड्या दिल्या हो अर्थ काडनाका म्हणून आमगेले म्हागेली चवथी पिढी आतां चवथी पिढी म्हणून आमी लोकांक म्हणजे पाटी काडून दिवया अशें नाजाल्यार गोवोरमेंटान कितें करपाचें आमकां सीएमान आमच्या घरांत सगळ्या फॅमिलीक गोवोरमेंट सर्विस दी जाणटेपणां आमकां कांय मेळटा एक मिनट आतां एक कन्सेप्ट आहा अमेरिकेक पयलीं जें इलेक्शन जिखला जो बायडन तो खंयचे उतराचेर जिखला स्टिम्युलस पॅकेज $2,000 पॅकेज आपूण दितलो ह्या महामारीन जो सरकार आपल्या लोकांक राखता त्या सरकाराक लोक मत दितात हो इंटरनॅशनल कायदो आहा अँजेला मॅर्केल तिणे येदो व्हडलो स्टिम्युलस पॅकेज दिलो अजून चालू आहा अमेरिकेक आतां सुरवात जावपाचो आहा ट्रम्प जे दिना आशिल्लो ते ताजे परस वाडून तो $600 दितालो वो $2,000 दिवपाचो आहा सो स्टिम्युलस पॅकेज बिकम्स इम्पॉर्टंट आरे तांणी तुमचें आयकून 8 महिने दुकानां बंद दवरलीं सरकारान सांगलें बंद दवर म्हणून ताणें आपलें पोट बांदून तें ताणें बाजार बंद दवरलो तांणी तुजें आयकून बंद दवरलें म्हणून तूं ताका हें दिता की तूं आशिल्लोय तुका ताका उखलून काडटा मग सरकाराक मनीसपण आहा काय कितें प्रश्न हो जाता ह्या टायमार जेन्ना प्रोटेक्शन दिवपाक जाय गोंयच्या बाजारकारांक तेन्ना सरकार गोंयच्या बाजारकारांचो घात घेता जेन्ना ताका स्टिम्युलस दिवपाक जाय स्टिम्युलस कसलो ऑन द कॉन्ट्ररी तुमी तांकां कितें लीज रेंट कितें आहा तें वेव ऑफ करूंक जाय आशिल्लो सगळे देशभर इवन प्रधानमंत्र्यान वेव ऑफ केल्ले आहा सेंट्रल गव्हर्नमेंट HBA म्हणून जे आहा हाऊस बिल्डींग अलावन्स हें देवयलें ताजेर इंट्रस्ट गोंयच्या सरकारान रिट्रोस्पेक्टीव इफेक्टान काडून उडयलें म्हळ्यार आज अशें जाल्लें आहा की थोडे कॉन्स्टेबलांक बी सॅलरीचे परत चड लोन दिवचो पडटा हें आमी झगडत आहा आमी कोर्टान गेल्ले आहा ताजेर सो अर्थ कितें each and every section of Goan society is being betrayed by this government sagle barik samaj vallo muni sagle koykaracho ghat vo savantwadicho sarkar geta ani here this is yet another example bazargar mhanje ek it is like a community ami thoi hindu muslim kristav mandarap nide it's a business community trading community ee trading community cho sarkar ata ghat geta kenna geta जस्ट वेन द सेकंड स्ट्रेन इज कमींग अप विश्वजीत राणे सांगता की पयर ज्यो पार्ट्यो जाल्यो सगळ्यो न्यू इयराक ताजे खातीर स्पायक जावपाची आहा म्हणून तोच भिवयता हेल्थ मिनिस्टर गोंयाक भिवयता की आतां वाडपाचें आहा म्हणून आनी केसी बी तुमकां दिसता 100 टच जावपाक लागले परते लोक मरूंक लागले अशें सिच्युएशनान जेन्ना तुवें तांकां दिलासा दिवंक जाय तुवें तांकां प्रोटेक्शन दिवंक जाय त्या टायमार तूं ताजेर कायदो हाडटा तांकां काडपाचें आमी रेंट आवट केलें रेंट आवट खंयचे रे कितेंय करूंक शकतालो तूं 8 महिने तें जगले कशें ताणें विचारलें 8 महिन्यांक हे जे दुकानदार बंद करून आशिल्ले तांकां तुवें कितें पावयलें तुवें पावयलें गोड आनी फोव खंय पावयले जिल्ला परिशद इलेक्शन आशिल्लें तेन्नाच फातोर्डा म्हाका सगळे हिंदू दुकानदार बारीक बारीक गाडयेकार विचारतात आमकां गोड आनी फोव कशें पावले ना कारण कित्याक मडगांव म्युन्सिपालिटीची इलेक्शनां नाशिल्लीं सो इलेक्शनां आहा तेन्ना गोड आनी फोव पावता पण ताणें दुकानां बंद केलीं तेन्ना तूं कितें पावयलें थंय कांय पावना ऑन द कॉन्ट्ररी तूं तांचें पोट मारता आतां सो हो सरकार घातकी आनी गोंयकारांचो गोंयच्या लोकांचो घात करपी सरकार सो हो गोंयकारवादी सरकार न्ही हो सावंतवाडीचोच सरकार